मनशाक केन्ना उत्तम उत्तम उत्तमोत्तम प्राप्त जाता तेन्ना लोवर लेवलाक सेटल जावनी. महारसा नारायणी वैष्णवी शक्ती तसली देव मेळटना आनी आमकां खंय वचची आवश्यकता ना. तुम्ही सर्वांनी एक अवलोकन करता. क्वेश्चन मार्क माणसाने तुमकां कसं तरी उण केला की आणि मोस्टली परलोकल पॉझिटिव्ह आन्सर येतात. सुख दुःख पुरा उरतेंच देह म्हणल्यानंतर खांकी शिंक पुरा उरता बट हें प्रॉब्लम नाही. कसं एक प्रसंगांतल्यान माणसाने पार केले म्हणजे देवीन पार केलं परलोकांक. आम्ही खंयचे प्रकार श्रद्धा दवरता भक्ती दवरताची त्या प्रमाणे तुम्ही परलोकाला हात धरिला. आश्चर्य कसं की मिळाली. दिवसा एक 2-3 लोक अशी मेळटाची पुरा प्रॉब्लेम असेल त्यांना देवीला येऊन पुरा शरण वचन भक्ती करून प्राप्त करून घेतले. मागीर आजी सर्वसाधारण इंटेलिजन्सिया म्हणजे बुद्धिमंत लोक कोण असं मिळाली एक 2-3 लेवल स्ट्रकअप झाले. एक म्हणजे दर्शन. हे देवाला माय अशी असकी मिळाली. तितके लोकांक दर्शनच देव दर्शनच माणसा दर्शन माणसा नाही. आज एकलो ग्रहस्थ मेळ्ळो म्हळ्यार मातशी धूव प्रेग्नंट असेल त्याने म्हळें अशें बेगीन देवाला मागणी करा तेली जाली. मागीर दुसरे वेळा आयलो आनी ती गुरबीण आसा बेगीन लक्ष दवरा. देव सर्वावेर लक्ष दवरना आसा. देवा सांगता म्हूण ना सांगनाशी देव पुरा रक्षण दवरता लक्ष दवरता. आमी तें नेमकूक आनी प्रार्थना करचे बस बस एक मनुष्य म्हणल्यानंतर एक येता विचार की देवाला सांगचे हागेले सांगचे म्हणून. आता मालगड म्हणल्यानंतर सांगताच. मे बी हे एक 1.5-2 महिन्या पयलीं मागीर आज म्हळ्यार डिलिव्हरी जाली. पयलीची चल्ली आनी दुसरेची चल्ली. आता चल जाल तेन्ना एक मनांत कितले एक आनंदान सांगता चल जाल तेन्ना सांगना. म्हाका कुडले कळ्ळें बेजार जाला मग. हांव म्हणलें सगळे बायल हांगा बसलाय तुवें कोण चल्ले की चल्लो म्हणून कोणाक डावन करनाका तुमी चल्ले म्हणल्यार हें. मागीर हांव म्हणलें 8-8 चेडूं मासाची आवसूक बापसूक खंय म्हळ्यार आसलो मग गती. हांव पळयलें अष्टपुत्री सौभाग्यवती म्हणटात पळय आमगेले म्हण तशी अष्टपुत्राक ते सौभाग्यवती म्हण आनी अष्टपुत्र असेल दौर्भाग्यवती जेन्ना हांव पळयलें 8 पुत्र आसूनची आनी ऑल देवर नॉट बेगर्स म्हळ्यार भीक मागताले उत्तम पोजिशनाचे एज्युकेटेड म्हळ्यार कोणा वयर भरवस दवरचें ना. पुत्र जाल्यार तो रक्षण करतालो ते आस्ती परत आयज ते दिवस केला तो योग ना धर्माचे योग ना. हे पॉयंट कशें हांव सांगचें म्हळ्यार मग 3-4 लोकांनी म्हाका सांगिल्लें आसा. दर्शनान सांगिल्लें की चल्लो म्हूण सांगलें चल म्हूण सांगलें म्हळ्यार ताका नेमगे म्हळें तूं पण ताका नेमगे काय बरें म्हाका कळशें जालें. तो म्हणालो तुका गॅरंटी चल जाता आनी तें पडलें हांगा हाडून नामकरण करचें म्हूण खंयचें दर्शन आसताना जाल्ली चल्ली. आनीक हांव गोंय आसतना एक प्रकरण जालें. बायल गुरबीण आसा आनी थोडे दिवसांनी डिलिव्हरी जाता जाली डिलिव्हरी जाली आनी तो चेडूं 15 दिवसांनी 1 म्हयन्यान एक्सपायर म्हळ्यार गेलो. मागीर तो मनीस आयलो तो म्हणालो दर्शनान म्हाका सांगिल्लें ताका दीर्घायुश्य कांय जायना अशें म्हणलें. तें कशें सारकें म्हणालो हांव सांगिल्लें न्हय म्हळें. हांव सांगिल्लें आसलें तूं म्हाका क्वेश्चन केलें पळय कितें सांगिल्लें दर्शनान ताका वयतलें नेमगे तूं अशें म्हणलें अशें कशें जालें पण सायकोलॉजिकल विकनेस पण इतलो परम पवित्र परम उच्च देव मेळ्ळा आमकां. थंय प्रार्थना करचून गेलो हांगेले पांय धरून गेलो आनी तांतू ब्राह्मण म्हण सो कॉल्ड ब्राह्मिन्स कोण आसा ती म्हणजे सर्वांक ब्राह्मीण अशें म्हण न्हय
आतां कितें आसा त्या स्वभावा प्रमाण ते देवा आराधन करतात. इतर लोक भूत प्रेत आराधन आमी करचें न्ही. आतां आमकां म्हण श्रेश्ठ देव दिल्लो आसा. देवकी कृष्ण म्हणलें, रामनाथ म्हणलें, नागेशी, परत श्रेश्ठ देव दिले आमकां, इन्फिरियर गॉड्स न्ही ते. कारण कृष्णान भगवद्गीतांत स्पश्ट म्हणलें, हे परत देवच आसना, भूत प्रेत पुरा लोवर लेवल निड्स ते सॅटिस्फाय करता. म्हळ्यार तुमकां सांगसान कसं आसा, हें काम जायना तें जायना तसं म्हण. इंट्रस्टिंग फॅक्ट हांव पळय कसले सांगता म्हळ्यार स्टोरी म्हणून सांगतना हे तत्व तुमी कॅप्चर करून तुमी फॉलो करता. एक व्यक्ती हांगा सुमार दिवसांक आशिल्लो. सुमार वयर पडलो तो देवाला आराधना करून येवन. मागीर कशें जाता, मनशाक केन्ना पुरा तागेलें मना आसल्या बरें जायना, तो तिके दूर वता. जायना न्ही पुरा तुमकां जाय जाल्यार तशें देवाला आमकां सांगता येना. देवान सांगिल्लें थोडं आमी आयकूं का, पूण आमी सांगिल्लें देवान आयकूच न्ही. देव पुरा प्रार्थना आयकना आमगेलें, खंयचें योग्य आसा तें आयकता आमकां. मागीर कोडगज्ज म्हूण आयलें. पयलीं कोण तें पेंदुर्ले तेका पुरो आशिल्लें तांगेलें, तें देव हें देव पुरो तें पळयलें तुमी, आमकां सांगिल्लें न्ही तें. आनी हो ब्राह्मण आसून कोडगज्जाला गेलो तें तांगेलें इंडिविज्युअल, हांव नथींग टू डू. हांव इवन आय एम नॉट कळ्ळें न्ही क्वॉलिफायड टू ऑर कॉम्पिटंट टू कमेंट, बट म्हाका एक वायट दिसता. आतां कशें जाता, तुमी आड वाटे गेले रे, स्ट्रेट वाट वचून गेले कोणाक जाल्यार तुका बेजार जाता. मागीर हांवें तो प्रश्न आतां गांवभर सांगता वता, देवालय जेन्ना थंय कोडगज्जान कोरून दिलें. आनी तो कोडगज्जान कसं म्हणलें, आतां तुमी ब्राह्मण लोक म्हगेले पांय पडटा हांव ना म्हणचें तुवें तुमकां म्हण. आतां पळय कोण वेल्यू कोण घेतलें. तो म्हणटा आसा, तूं ब्राह्मण येवन म्हगेले पांय पडटा, हांव तुका ना म्हणची कशी, तुगेलें काम कोण दिता. आतां मनीस कसो म्हळ्यार आनीक व्यवहारीक प्रॉब्लम सॉल्व जालें. बट एक लक्षांत दवरा, मोक्ष मुक्ती ज्ञान हें कॉली परमोच्च देवता आमकां दिवंक शकता, इतर देव दिवंक शकना. आतां आमकां जाय जालें परत हें न्ही, पयस परत आमकां जाय खंय म्हळ्यार मुक्ती जाय आमकां, मनुश्य जल्मांतून आमी क्लियर जावता. तें केवल असल देवता पुरो आमकां दिवच्याक शक्य आसा. आमी सकाळीं पुरा विचार केल्लो आसा. फायनल खंय येता म्हळ्यार हें संवसारांत गुरू आनी देव. आदी तुमी साधने मार्गांत एक तत्व एक देव सर्वांगूच आसा. देव एकूच म्हणून नांव वेगवेगळें म्हूण. आतां कोण कुलदेवता म्हणून घेतला स्विकार करा आनी खंय स्विकार करा. जाल्यार गुरून जर रेकमेंड केलें की गुरू सांगता की हें आराधन करा, तेन्ना खंयचें येना तें. आतां उदाहरण जर घेतलें तुमी संत पळया पुरा ज्ञानेश्वर पळय. ज्ञानेश्वर इफ यू सी तो पळयल्यार तो नाथपंथाचो, जाल्यार खंय येता तो विठ्ठलाक. तशें अनेक एग्जाम्पल आसा. तांगेलो कुलदेव वेगळो, बट तो कुलदेव नो मोर ही कम्स इन टू द पिक्चर. ताचे वच कशें म्हळ्यार ताका पांडुरंगाचो आयलो, विठ्ठलाचो आयलो, पंढरपूरचो विठ्ठल आयलो. म्हळ्यार ही परमोच्च शक्ती ती हातूंत फरक कसले ना. आतां माणसां आराधन केले नंतर कुलदेव खंयचे आसूं आनी पुरो लोकांक कशें म्हळ्यार माणसे वेल एट्रॅक्शन नॅचरल तें. हांव केन्ना गोंयांत आशिल्लो तेन्ना प्रसाद परवांच आशिल्लो आयतार पुरा. आनी प्रसाद हांव कांय नेमकूच ना. तो म्हणटा मामा आमगेलो देव माळशे न्हय, जाल्यार आमकां सांग माळशे वयर मोग म्हणून. आतां कशें पळय आमगेलो देव रामनाथी आनी आमी कृष्ण कडले, जाल्यार आमकां हांगा म्हळ्यार भारी हें म्हणून सुमार लोक म्हाका म्हणलें आसा. हें पळय हें नॅचरल देवालो संबंद म्हळ्यार तशें ओड निर्माण करून घेवका आमी. सो ताजे नंतर आमकां गुरू पिक्चर येता जिवनांत. आतां गुरू म्हळ्यार खाली डेसिग्नेशन आशिल्लो गुरू न्हय. आतां रियल गुरू कोण म्हूण तुमकां देव दाखोवन दिता. गुरू आमी सिलेक्ट करचें न्ही तें. हो गुरू आसा तागेले वचें, तो गुरू आसा तागेले वचें. हें गुरू मार्केटेबल कमोडिटी न्हय. देव दाखोवन दिता आनी देव कोणाक दाखोवन दिता तो गुरूक आमी धरता. सो आतां आमकां परत कशें जालें की म्हळ्यार गुरू हांव सिलेक्ट केलो ना, माणसांनी म्हाका सांगलें हो म्हणून. तशें तुमकां तुमगेले भक्तीक लेवलार पावता कोण म्हूण देव दाखोवन दिता तुमकां, माणसां दाखोवन दिता. आनी माणसांनी मस्त लोकांचें पळय काम केल्लें आसा. आनी म्हगेल्या जिवनांत मस्त म्हाका तें करेक्ट करून थंय बसयल्लें आसा खंयचे सर्व दृश्टीन. सो आतां गुरू प्राप्त जालो देवाल दयेन. पयलें देवाल दय आसल्यार गुरू मेळटा.
तुगेले कृपादृश्टी असले म्हणटा तुगेले मना येवका की म्हाका मुखार जिवनांत सार्थक जावका मुक्ती मेळका ज्ञान मेळका तेन्ना ती माणसां आमकां अरेंजमेंट कोण दिता. साथ में गुरु का निंदन करते, ताजे टीक करते, हास्य करते, वंतन करते, हें खंय करना. शास्त्र अशें म्हणटा की म्हळ्यार गुरूक तुमी वंचन केल्यार मोस केल्यार गुरू पनिशमेंट दिना ती देव दीत म्हूण. कोण दिता पनिशमेंट? देव दीत खंय, गुरून कसं कर काम म्हणना. सो गुरू लागीं तुमी समज चलता म्हणून गुरू म्हळ्यार कोण तो खाली गुरू म्हणलं मनुष्य नाही, ती शक्ती तागेल्या उरका. खाली चड गुरू म्हणलें तर परंपरेंत खंयची परंपरा आयली म्हणून तो गुरू जायना. तसोच गुरूला तुमी वेवस्थीत बिहेव करना जाल्यार तुमकां पनिशमेंट कोण दिता म्हळ्यार देव दिता. सो गुरूक तुमी वंचन करने, गुरूक तुमी फट्ट उलोवने, इन दॅट केस तें पनिशमेंट आमकां मेळटा. आनीक आसा, गुरू मेळ्ळो आसल्यार का तुमी, बट तो मार्ग इजी म्हळ्यार इजी आसा, कठीण म्हळ्यार कठीण आसा. आयकल्यार सुलभ मार्ग, आयकना जाल्यार कठीण पडटा. आतां गुरू मेळ्ळो मसलो खंय कितें म्हळ्यार तांगेलें मना आसलें तशें करता वता, जायना तें. कसन गुरू सांगता तें आयकुंक पडटा. आनी गुरू जागेलें कसन सांगना. आतां तुमकां अशें करा, भक्ती करून गुरू मेळ्ळो, तागेलें तो कसो म्हणून सांगना, तागेलें पर्सनल तो कसो सांगना. देव कसो प्रेम दिता तें ताका सांगता. सो सर्वांना तें आमकां पुरो बायंडींग देव कसो सांगता तें. एक म्हत्वाचे विचार आमी लक्षांत दवरका. कसं की म्हळ्यार गुरूक जर बेजार जालो, तुमी कसं शिकिल्लो आसा पळय आतां पुरा वच. सो गुरू बेजार जावं तशें करचें ना. आनी केल्लें आसल्यार तागेलो कसो बोध मेळ्ळो, तागेलें कसं शिक्षण मेळ्ळें तें पुरा वता. आतां उदाहरण जर घेतलें जाल्यार कर्णालें आसा महाभारताचें. कर्णान फटी उलोवन घेवन परशुरामा लागीं विद्या प्राप्त करून घेतली. आनी तुमकां तें सांग डिटेल वतना आतां तूं. एक दिवस कर्णाल पायर परशुराम गुरू तागेलो रेस्ट घेता आसा, तांकां भव्र तप ताका. गुरू न्हीद काडटा आसा म्हूण तो कसो हालयना पांय, रगत वता आसा. परशुराम फुडले जाग्यार पळयले जालें तेन्ना तो लेखता. परशुरामाले कसं नाशक म्हळ्यार तो शिश्य ब्राह्मणाक मात्र घेता आशिल्लो, कोणाक? ब्राह्मणाक. त्यात परशुरामान अशें विचार केलो, हो ब्राह्मण न्हय, ब्राह्मणाचो हाय म्हणटा आशिल्लो. ह्याच रगत वता म्हळ्यार ते कॅपेसिटी पेन बॅर करता कॅपेसिटी मग क्षत्रिय म्हण, अदर दॅन ब्राह्मण. मागीर तो म्हणटा तूं सत्य सांग मग. सांगचें पडलें. आनी कर्ण तुमकां तशें न्ही, तें केन्ना फट्ट उलयना ताणें. दानसूर कृष्ण ताका डेसिग्नेशन आसा, तें कोणाक मेळना. कृष्णाक कर्णाक तसलो दानसूर कोण ना, हरिश्चंद्र तसलो सत्य ना, आनी खंयचो पुरुशाल ना. धर्मराय तसलो धर्मिश्ठ आनी कोण. तो तेन्ना सांगता हांव अशें शिकयलो. तेन्ना तो म्हणटा म्हगेलें शिकयल्ली विद्या आसा पळय ते ऐन टायमार तूं कुडकार सेवने म्हूण. आनी पराक्रमान जर घेता ती कर्ण आनी अर्जून खंय न्ही. कितके वाटच्यान अर्जून कर्णाल ती विद्या आशिल्ली जाल्यार गुरू शाप आशिल्लो ताका. सो ते रायट मुमेंटार ताका कुडकार आशिल्लो. सो पुरो शिकता खंय तुमी जाल्यार गुरूले शाप जालो, गुरू बेजार जाल्यार शिकयलें पळोवन आमगेलें व्यर्थ जाता. म्हणून आतां तसलें सिच्युएशन फाटल्यान पळोवन घेवका. गुरू मेळटा पुरो सुलभ आसता जाल्यार अशें जर केल्यार तें पुरो आमी काण घेवन बसतात. आमी अशें म्हणटा की ताणोंदू बगे दैवंदू बगे हितून म्हणून आतां तुमी कर्णाल जर जिवन पळयता एक इन्सिडंट म्हणल्यार तें रेफरन्स सांगायला म्हणून एक विचार कर. पळयलें कसं एक भाग्य कसं आसा पळय. कर्ण कोणाल पुत्र म्हणून गोत आसा, कुंती पुत्र, प्रथम पुत्र सूर्यकुमार. अवसूल कसं की पाप तागेल गती पळय तिका उदकाक सोडलें ताका. नांव कसं पडलें सूतपुत्र म्हूण. जाल्यार मागीर थंय गेलो पुरो सूतपुत्र म्हूण ताका इन्सल्ट जालें. थंय गेलें मागीर तें रथ तागेलें तें हेंच करता थंय ताका बाण पडलो. अशें तुमी पुरो प्रसंग जर काडल्यार तागेलें जिवन पुरो इन्सल्ट. आवयन पाप डिस्कार्ड केलें. तुगेली परिस्थिती तशी आशिल्ली कारण तेंचो मंत्र पवार आसके पळोवन ताका ते सूर्य मंत्र पठण केलें ताचेर जालो. तुगेलें आगेल चूक वयता न्ही, पाप तें जाला तागेलो वस्त पळय. हे वटेन ताका राज्य मेळना, हे वटेन ताका सूच मेळ्ळें, पुरा कडल्यान ताका बट दिवान काडलें ताणें. हें तात्पर्य कशें की म्हळ्यार
हें विधी म्हणटा पळय, आमी कसन केलें ताका कसन की जाता. आनी तो अर्जुनान म्हाका राज्य दिलें, ताणें म्हाका एकोमोडेट केलें म्हूण तागेले थंय वता, वचनाशिल्लें ताणें. आनी कृष्ण लास्ट येवन सांगता ताका, पळय तो रॉंग सायड आसा, तूं पांडव पुत्र कडलें हांगा यो तूं अशें म्हण. जाल्यार तो आयकना. एक तो करेक्ट आसा, कशें की म्हळ्यार ताका पुरो केन्ना भायर घाल तेन्ना पुरो समाजान एंटायर कम्युनिटीन ताका भायर घाल आसा, सूतपुत्र म्हणून घालून. सहज आसना, दुर्योधन तूं यो हांव तुका राज्य दिता म्हूण ताका दिल्लें आसा. अन्न तें ऋण म्हूण आसा पळय न्ही, त्या दृश्टीन करेक्ट आसा. जाल्यार एक प्रश्न आसा, धर्म आनी अधर्म आयले तेन्ना अन्न ऋण घेवचें ना न्ही. आतां हो हांगा चुकलो कोण कर्ण. ताणें ताका ऋणांत पडला, ताणें राज्य दिलें म्हूण. जाल्यार तो अधर्मिस्ट आशिल्लो न्ही, ताणें बायकॉट करपाक आशिल्लें, ताणें तो भायर येवपाक आशिल्लें. तें जायना तशें, कित्याक मनशाले प्रत्येक विचार वेगळे आसता. सो आतां प्रपंचांत आमी 2-3 विचार बघ लक्ष घालता. दिस हॅपन्स इन द लायफ ऑफ एवरीबडी. एक म्हळ्यार नेगेटीव थिंकींग म्हणटात आमी, नकारात्मक भावना. आतां तुमी कुल्ली विचार करा, तुमगेलो पॉझिटिव्ह थिंकींग जास्त आसा की नेगेटीव? पॉझिटिव्हिटी नेगेटीव आसा, ओके न्ही. पयलीं हांवें वायट पयलीं लेखतात आमी, बरें कोण लेखना. आनी ते नेगेटिविटी, द मोड ऑफ थिंकींग, द टायप ऑफ थिंकींग न्ही, तें पुरा तुमगेल्या हाजेर परिणाम जाता बॉडीवेर. ताजे खातीर तुमकां कसं करपाक मेळ्ळी, बी पॉझिटीव. जावचें जातात तें कळ्ळें, आनी बी प्रिपेर्ड टू फेस. आनी देवावर विश्वास आसल्यार तुमकां पेटचें पडना. आज हांव इतलो पुरा परिस्थिती पुरो वयर सरलो, कशें सरलो की म्हळ्यार गट्टे धरिल्ले हांव म्हळ्यार. हांव धरलें म्हणटा तीन 3 धरलें म्हाका. आमी धरता देवान आमकां धरता. पुरो कशें की प्रॉब्लम येता गट्टे धरता आशिल्ले. जाल्यार भुरतो लोकांक म्हणटा ती धरना. ते आमी सांगलें म्हूण ती धरना. 3 धरल्यार मात आमी पार जाता. तशीं मार्शान पुरो लोकांक धरून राबयलें आनी ती पुरो लोकांक पार करता, हें आमकां ते विश्वास उरता. सो फस्ट तुमी आतां कशें करा की म्हळ्यार जिवनांत तूं नेगेटीव थॉट्स आसा पळय, नेगेटीव थिंकींग, तें पुरा काडून वचा. आनी अशें म्हणलें आसता सायकोलॉजिकली, यू बिकम वॉट यू थिंक म्हूण. तुमी आतां निरंतर विचार करता की हें म्हगेलें जायना म्हूण, हें जप करता बसलेलें एक्चुअली तुमगेलें जायना. इन्स्टेड तुमकां म्हगेलें जाता म्हूण, कसलें जायना पळय, जाता म्हणटा वचा तुमी. जाता तें जायना, आय एम वीक, म्हगेलो कुडून हें पळय म्हणटा तुमकां केन्ना जायना, आनी यू वील नेवर अचीव इट. सो नकारात्मक तुमकां पॉझिटीव घेयात. आतां समज लोक म्हणटा हें पळय आमगेलें जावचें न्ही, साधन पुरा कसलें जायना. हांव जर तशें जर बशिल्लो म्हगेलें जायना आशिल्लें, हांव मुखार वचपाक गेलो. लेट द रिजल्ट बी एनीथींग, पॉझिटीव असो नेगेटीव असो, आय एम नॉट बॉदर्ड. म्हळ्यार आमचो रिजल्ट इम्पॉर्टंट न्ही, बट द पॉझिटीव आउटलूक आसा पळय, पॉझिटीव थिंकींग इज इम्पॉर्टंट. आनी सर्व व्याधीक मूल नेगेटीव थिंकींग. आतां उदाहरण पळयलें, टू मच कॉन्शियसनेस अबाउट हेल्थ, कॉन्शियस उरता आमी, बट टू मच आसना. उठेल्या बसले डायबिटीस म्हळ्यार, BP म्हळ्यार तें म्हळ्यार ते तुमी विचार केलो तशें जाता मागीर. नाजाल्यार तुका इनवायट करतात. आतां म्हणटा पळय भूत वता उरता, हे भूत ना म्हळ्यार येता कसलें आपयलें. तशें तुमी डायबिटीस म्हळ्यार तें तुमगेलें म्हूण तुमी मस्त खंयच्याचे विचार करनाकाची. इन्स्टेड तुमी देवाल उडगास काडा. ते खंयचे रोग आसता तो वता. सो ताजे खातीर तुमी लायफांत कशें करा म्हळ्यार फस्ट नेगेटीव थिंकींग काडून उडयात. आराम आसता पुरो कळ्ळें. तें ब्लड BP आसलें काम करता गेलें, आमी आमगेलें काम करता. म्हण हांव कशें करता, डॉक्टर वता भिता हांव तुका कळ्ळें. खंय तरी कशें आसा म्हळ्यार तें कीड मात्ता बसता म्हणून म्हाका कोण तशें जालें. तेन्ना कशें आशिल्लें तें आमकां तें हें कशें काय आशिल्लें तें आतां मॉस्किटो बायट आनी तें 5 वर्सां पयलीं आशिल्लें तो पायको. ना कोवीड ना चिकन मागीर हांव जालें म्हळ्यार म्हाका कळ्ळें मागीर कशें कशें एक भास जाता. हांव थंय काम करता आशिल्लो तें उदक चिकला उदकांत तें मेस्तेक परत फातर दिता आशिल्लो. एक जाल्यार चाबलें म्हाका. तेन्ना म्हाका दिसलें कशाय पडलो म्हाका म्हूण. समहाव आय हॅड द फिलींग. मागीर 2-3 दीस जाले ताप वचना, कसलें आसूं गेलें. मागीर हांव रामायला गेलो. आमगेलो दाम आशिल्लो तो गेलें. ताणें पळयतालें म्हळें हें चिकन ना म्हणून. तांकां कळटा पळय डॉक्टराक चिकन गुन्या म्हळें. मागीर तो म्हणालो तुमी कशें आयिल्लें आसा, परत टेस्ट करून सोडया म्हणालो. म्हाका आतां सूर जालें कळ्ळें. BP दाखयता की शुगर दाखयता म्हणून.
असं सुरलेलं म्हाका कळ्ळें बीप लागलेलं तिका वाटच्या सुरलेलें एक्चुअली आय हॅड नो बीपी आतां टेस्ट करता म्हणून नंतर खंय तरी आसा म्हळ्यार हें ट्रिटमेंट स्टार्ट जातलें म्हणून मागीर ताका खंय म्हणालो तुमी आयिल्ले आसा ती कशी हांगा रेस्ट घेयात तुमी म्हणलें सकाळीं गेल्यार थंय म्हणालो आतां सडन म्हळ्यार ताका बेजार जाता तो कांय पयशाक सांगता ताणें म्हाका चार्ज करचें ना म्हळ्यार पयशाक न्ही ताणें कशें तो एज अ डॉक्टर तो ही इज रायट वय एज अ डॉक्टर तो सगळें काम करता कळ्ळें हांव म्हणत केलें हांव कशें राबता म्हाका सकाळ पूज दिसता सांगता मागीर तो परत ब्लड कलेक्शन केलें तो परत केलें एक अर्द मुखाल घंटान आयलो एवरीथींग इज इन ऑर्डर म्हणालो खुशी जालें आतां बस हाडना म्हणालो म्हणून म्हाका व्हडूच आशिल्लो गंती म्हळ्यार देवान म्हाका सकाळीं पुजा चुकता हांगा म्हण देवान तशें म्हळ्यार हांव पळय हांवें केन्ना तशें थिंक केलां म्हणून तुमी केन्ना अशें थिंक करनाका ती घडणी जावचें परत जाता बट एक सांगूच की आमी थोडें प्रिकॉशन घेवका आतां ताका सगळें आमी पळयलें सर्व व्याधीक सर्व रोगाक मूल कसं म्हळ्यार हें एक कंट्रोल दवरात खंयचो डॉक्टर नाका तुमकां हें आसा पळय तुमगे डॉक्टर तुमगेले एक आसा खावची उण करा म्हणलें तांकां कितें म्हणून आतां कशें जाता देंवचे पयले एक मात्र घेता आमी पेन केलें डायजेशन देंवचें कळ्ळें मागीर एक न्हिदताना एक उठताना एक दनपार एक सकाळीं हांव सुमार लोकांनी पळयलें सांग एक पर्स आसता मिनी फार्मसी हे कांय ना म्हळ्यार 30 गुळ्यो आसता सगळे 30 टायप्स ऑफ हे टॅबलेट्स कळ्ळें हें आसता सकाळचें म्हळ्यार बिफोर फूड एंड आफ्टर फूड हे दोनूय आसता हें परत केलें जालें म्हळ्यार हें तुमी अशें लायफ स्टायल आसा आतां हांव कसं केलें म्हळ्यार हांव खंयचें एक्सरसायज करना कसलें कंट्रोल करना जाल्यार खातान थोडें घेता तो आमकां कळटा ताका एक्सटर्नल डॉक्टर जावका म्हूण यू नो दॅट दीस इज नॉट गूड टू मच ऑफ हें उपयोग ना आनी तुमकां कळटा एपेटायटस म्हळ्यार खंय की एपेटायटस आसल्यार खावचें तुमी ना जाल्यार खावं नाका ती चमचे जावन खावं नाका आतां थोडे लोकांनी फुकट म्हणून खालें कळ्ळें आनी डॉक्टरान सांगिल्लें आसता पचड जास्त खावं नाका म्हणून तो पचडच खाता मातशें कुडाक आतां गोंय आसताना हांव उडपी आयिल्लो मे बी अबावट 30-40 इयर्स बॅक तें कृष्णा मठांत सुद्दां आसतना एक डॉक्टर कशें जालें की म्हाका तें पोटाचें आशिल्लें म्हण ताका लागून तो म्हणालो तो आमी देस म्हण कळटा ताका तें तुमगेलें तें पत्रोड आसा न्हय तें घोटाळ घालता म्हणालो तो म्हणलो पचड इज वर्स्ट म्हणटा उष्ण आसा न्हय तांचो तें जास्त खावचें वच नाकाची तें पचड मस्त प्रॉब्लम क्रिएट सांगेलें एक ओपिनियन ताणें दिलें हांव एनीवे हें परत तुमी रेगुलेट केल्यार पुरो तेज्यान कशें डॉक्टर नाका आनी कशें सेकेंडली निराश म्हूण जिवनांत आसा डिसअपॉयंटमेंट हे खंयच्या परिस्थितीन मनशान डिसअपॉयंट जावं न्ही आतां हांव कशें घेता की म्हळ्यार म्हाका मेळना जाल्यार म्हगेलें अंत ना तें आनी देव जर दिना जाल्यार म्हगेलें बऱ्याकच दिना तें आमी तशें घेना की कशें की देवालें मागलें मेळना नंतर घडलें हो देव उपयोग ना देवान म्हगेलें काम केलें ना हें परत अशें म्हणटा तशें न्हय निराश जावं न्हय नेवर गेट डिसअपॉयंटेड इन द लायफ हें तांचो हें सॉर्ट ऑफ नेगेटिविटीन तांतें खंयचें निराश भावना आसा न्हय केन्ना तुमी हें करा कळ्ळें आमकां मेळचें मेळटा आनी आतां तुमी प्रॅक्टिकल घेतल्यार संत तुकारामाला आमी तुमकां मस्त वेळ सांगलें तेन्ना तो विठ्ठलाल भक्ती वाडटा गेली 10 रुपये सामान हाडून 8 रुपये विकता खंयचे वेपार आसा की 10 रुपये सामान आनी कोण पयशे ना बर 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 कुंभारान तशें केलें बरोबर 2 कार्ड दिता आशिल्ले अशें वेपार केलो फुल्ल गिरायक आनी बाकी लोकांना सांजे बसतकी तो गडगी घेवन जाता तशें पळय कुलाक तें खपता खूब भारी ताका कश्ट येता तशें कुंभार आयले तशें न्हय घरा कुंभार आयला रे अर्द घंटे भितर खाले गेले घरा कसलें ना गडगी खाली मटकी परत खाली तशें तुकारामाला 10 रुपये वस्ताडचे 9 रुपये 8 रुपये विकते फुल्ल गिरायकाक अंगड गेले कळतो वच पांडुरंगा एक गेले प्रपंच एक गेले म्हण आनी थोडे दिवसान तागेले स्कोर न्हू गद्द गेले खंय तागेले आनी गेले खंय पांडुरंगा आनीक गेले मागीर खुशयेन सांगता आसता ताका निराश जालें आतां आमगेलें कशें आशिल्लें आशिल्लें पुरो गेलें देवाला म्हणटा देवा इतलो करून घेवन पळय आमगेलें पोता आसा म्हूण काण तशें म्हणना देवा काण घे म्हणटा तो म्हण आमी कशें करता म्हळ्यार येवचें वचचें तुमगेल्या हातांत ना तें एक्सेप्ट इट एज द रियलिटी
सो निराश भावना हाडनाकाची, नेगेटिविटी मनात हाडनाकाची आनी बिटर एक्सपिरियन्स म्हण आसता तें वर्ड यूज करनाकाची. कसं जालें? कही नेनपो आमकां म्हाका उडगास करतात आमी, म्हाका अशी आसतना तशी आसतना तें कसलें नासता. आतां तुमी तशें नात न्ही, बट वाय यू आर थिंकींग. आनी पळय खंयचे कोड आसता पळय ताका वॅल्यू जास्त. काराचो गोड की कोड कोणाका नाका बट काराचो वॅल्यू आसा पळय आमकां ना. आनी इफ यू गो टू नॉर्थ सायड तांगेले मेन्यू आसता पळय ते पर वीक ते एक दीस घेता चित्ताले करेला म्हणटात तांणी, एक दीस कारात घेतात ते. आनी आमी काराचें थंय लपलप कळ्ळें, पळयलो कळ्ळें तोंड कळ्ळें काराचें कोड घेता. काराचें खंय केल्यार काराचें आशिल्लें तितलें वॅल्यू आनी ताका म्हणटा ते कोड गेलो तितलो बरें म्हण पोटाक आसा पळय. स्वीट आतां पळय कोड गेलो खंय ते डॉक्टर वायट म्हणटा की पळयना. स्वीट गेलें म्हणटा, स्वीट जास्त खावं नाका. कोड गेलें खंय ते डॉक्टर म्हणून घेवं नाका म्हणटा, तो घे म्हणटा. म्हणल्यार वीच इज बेटर कही भावना म्हणटालें तें परत हें करता. आनी द रूट कॉज फॉर ऑल दीस तें मायंड म्हणटा तुमगेल्या कंट्रोलान. विचार करा तुमगेलो मायंड तुमगेलो कंट्रोल आसा की ना. मायंड कोणालें? तुगेलें न्ही. कोण कंट्रोलाक दवरता? तुवें दवरता. तुगेलो मायंड तूं कंट्रोल दवरता, म्हगेलो मायंड हांव कंट्रोल दवरता. कळ्ळें? तेन्ना मायंड तूं कंट्रोलाक दवरना आनी ताका कसं लगाम ना अशें सोडलें तर मायंड खंय वता म्हणून वचना. आतां कितके वेळ हांगा बशिल्लो लोकांक घरा वचून आयले ते हांगा बसले कितके वेळ ताका बिजनस कनेक्शन ते क्लायंटाला वचून आयले आनी खंय वचून आयले. आतां हांगा बशिल्ले तेन्ना आमगे मायंड माणसाले घेवन वचता अशें, पळय की न्ही. फ्रँकली सांगा वचून आयले की ना? वचून आयले. आतां भिवून नाही म्हणटात, ना म्हणटात, वता वता. हें रियलिटी हांव टू एक्सेप्ट इट. ना म्हणटा ना ओकेजनली मायंड म्हळ्यार कशें बसके उदाक पडलें खंय तरी वट्टा आसलें रे तर रिकता. हें मायंड तशें आसा. डान्स म्हळ्यार तो भितर रिकता. घरा वचून येता, एक वेळा किचनान वचून येता, एक वेळा आनी खंय वचून. असल मेंटॅलिटी टेंडन्सी आमी पुरा बंद करता. हें रूट कॉज म्हळ्यार पुरा समस्या लायफान तूं आतां कशें लागता म्हळ्यार रे मन. हें मन जर कंट्रोल जालें आनी भगवद्गीतान देवान तेंच म्हळें इंद्रिय राज खंय तो सर्व इंद्रिय राज कोण म्हळ्यार रे मन. तर मन तुमी लगाम घाला, तर मना कंट्रोल जर घाले तुमगेलो पुरा वेवस्थीत येता. आज पळय तुमी हांगा बसका म्हूण आयलेच पळय की न्ही, आयले मन केलें म्हूण आयले न्ही तुमी. आतां थंय जर मन म्हणलें आसा आज म्हाका आनी कोण वचा म्हळ्यार लॉस कोण आमकां जाता आशिल्लें. सो मन आमकां डिसायड करता आनी मन आमकां मुखार व्हरता की मार्क्स जाणटा. तर मन तुमी पॉजिटीव हाजेर मुखार व्हरता. सो सर्व रूट कॉज फॉर ऑल दीस इज मन आसा आमगेलें. ताजे खातीर तुमी कशें करता म्हळ्यार संवसारांत आयले पुरा कश्ट दुख्ख तें वायट म्हूण लेखनाकाची ताज्यान मनीस स्ट्रॉंग जाता. तें तुमकां प्युरिफाय करता मनशुद्धी. आतां पळय आमकां कश्ट आयले म्हूण देवाला आयले, सुखांत देवाला उडगास तितलें आयना आमकां. वी बिकम व्हेरी कॅज्युअल. आयलो कशें करता तें एक सांगलें म्हणटा पावती पयशे काडटा तो पोस्टान धाडून दिता. कश्ट आयले तेन्ना पर्सनली येता. कश्ट आयले तेन्ना कोणें पोस्टाक सांगता पळयना. असं माडोळ पळयलें कळ्ळें. एक मनीस डेली येता, प्रत्येक आयतार येता पालखी का त्या परा अशी आनी समय नंतर ना काम जालें म्हणून लेखतो. कळ्ळें? हांव पळयलें पळय तुका खंयचो मनीस रेग्युलर येता आनी आफ्टर द वर्क इज डन म्हळ्यार देवान तागेलें काम केलें नंतर हो दिसना. मागीर म्हणटा आतां फुरसत ना म्हूण. आरे कश्ट आशिल्ले तेन्ना तूं येता, मागता येता आनी दिले नंतर तुका उडगास दवरता येना कितें देवाला. म्हळ्यार आमी कशें करता म्हळ्यार आमी वेव्हारीक भक्ती आसा पळय तें शावलें. हांव वयलें प्रेम एकल्याक करता, हांव दिवं दिनाशे व्हर, हांव सुख दिवं कश्ट दिवं ती भक्त आमगेलें एका लेवलार वचता, युनिफॉर्म लेवलार ती वचता. सो आजी हें कश्ट दुख्ख म्हणटा की तें आमकां देवा लागीं व्हरता. आनी आमी मस्त लोक देवाला कशे आयले म्हळ्यार कसलो एक प्रॉब्लम आसा म्हूण आयले, सूख आसा म्हूण कोण आयले नाय. आनी देव म्हणटा सुखार मेळना खंय कश्टार मेळटा. आनी हें पांडवालें एग्जाम्पल आसा आमकां. तुमकां मस्त जाणां सांगिल्लें आसा कृष्ण परमात्मा पुरा म्हणटा पांडवांक तुमकां पुरा मेळ्ळें, तुमकां राज्य मेळ्ळें.
आज धर्मान तुम्ही राज्य करा मागेल काम जायना हांव द्वारकाक वच म्हूण परत लोकांक उदाय येता तांकां राज्य ना कृष्ण जाय आशिल्लें तांकां सो कृष्णान कसं म्हळें तुमकां सूख मेळ्ळें राज्य मेळ्ळें थोडा प्रॉब्लम सॉल्व जाला वच म्हूण तेन्ना कोणते देव म्हणटा देवा तूं सूख आयलें म्हणून वच जाल्यार आमकां कश्ट दी इतलो वर्स आमकां लुटलो आशिल्लो तूं आमकां राज्य नाका आनी तें परमात्मा तूं जाय आमकां देव आशिल्लो तेन्ना ते कश्ट मेळ्ळे हांगा तें प्रश्न आतां इतलो परत ताणें वनवास केलें हें केलें तें केलें परत कशें केलें देव तांकां लुटलो आशिल्लो न्ही पयस आशिल्लो खंय देव म्हणना पांडवांक वनवासांत परत जाल्यार तेका दिवस केलो तो तात्पर्य देव आसलो आमकां परत खाण भूक हें परत कसं जावका म्हणना देव ना जाल्यार परत प्रॉब्लम जाता सो देवाचो अस्तित्व बघीत तुमी केन्ना हें करता म्हण ते म्हणटा तें पळोवला मन आमगेलें वीक आसा म्हणटा ती प्रॉब्लम इज बॉर्न इन द मायंड म्हूण प्रॉब्लम खंय जनरेट जाता ओरिजीन मायंड तशींच म्हणटा ती डिसीज इज बॉर्न इन द मायंड म्हूण आनी 95% ऑफ द डिसीज आसा पळय तुमी मनांत कल्पना केल्ले औषध नाशीक गूण जाता खंय औषध जावका म्हणना ते मनांत विचार करता बसता पळय तुमी तेन्ना ते डॉक्टराक वचचें पडटा मेडिसीन घेवचें पडटा अदरवायज एक्चुअली कसं ना तुमी नॉर्मली पळयलें आसतलें पयलें सादारण एक मनशाक कितलें ते बॉडी ऑटो हें म्हणटा मेकॅनिजम आसता ताका इट कॅन फायट सर्टन परास पळय एक्स्ट्रीम केसीस मात तुमकां वचचें पडटा अदरवायज नो सो आज मनशाक देवाल आशिर्वाद जावं मालगड्याल आशिर्वाद जावं आमकां हावस बापसूल आशिर्वाद जावं मन दुखोवन हें कोणालें हावसूल आसो बापसूल आसो देवालाक बी विरोध करलें तेच प्रमाणे आमकां गुरुले आशिर्वाद जावं आनी गुरुल जर आशिर्वाद जाल्यार ताका खंयचें असाध्य म्हूण ना खंय ताका कसलें कमी पडना खंय आनी एग्जाम्पल हांगा आसा सो जेन्ना सर्वस्व मेळटा ताका गुरुल आशिर्वाद जाली सर्वस्व ताका प्राप्त जाता आनी केन्ना शिश्याक की आमकां गुरुल आशिर्वाद मेळटा तेन्ना तो शिश्य अनेक गुरू जाता सर्व स्वतंत्र जाता तेच प्रमाणे स्व इच्छेन ताका काम करता स्वातंत्र्य मेळटा आनी ताका खंयचेय उपदेश आवश्यकच ना आनी आमकां गुरुजीन तशें म्हणलें आतां तूं स्वतंत्र आसा वच म्हूण मुगेलें येवचें आवश्यकत ना तुका आनी तें पळय कशें एक वर्ल्ड इफेक्ट कितलो आसा पळय तांणी जाय तशें तूं काम कर अशें तें धर्म कार्य म्हूण हांव सांगना तूं तें मॉडेलिटीज कसो तूं डिसायड कर आनी तूं वर्क कर सो इतलें पुरो आमकां तूं कर तूं वच मुगेलो आशिर्वाद आसा म्हळ्यार आनी कसो करता म्हूण त्या तोंडान शब्द आयला पुरो तशें माणसांन आमकां कितलो केवळ अनुग्रह केला आमी उडलो आसलो वरनाच कितले प्रसंगांत आमकां पुरो पार केला त्या टायमार पावस तितले आमी आपयले आज कोण कितें म्हळें म्हाका म्हळ्यार तेणें मस्त आमकां हात धरला मागीर वय तें हाका धरला ताका धरला आतां तुमी कोणाक धरना म्हूण सांग हांगा धरला की ना धरला की ना धरला की ना पळय कोणी ना म्हणना पळय लोकांक धरला खंय धरला की ना धरला न्ही कोणी ना म्हणना पळय हांगा धैर्य ना आमकां हांवें धरता की म्हण तें धैर्य ना गो तें बसलें न्ही एक म्हळ्यार धरील खंय आमकां आनी धरना म्हणटा गेल्यार थंय समज धरता आमकां केन्ना धरला सांग म्हळ्यार आमगेलें आन्सर देवाला फटवलोचें ना आमकां बसन फटवलोचें ना म्हळ्यार म्हगेलें एक दृश्टीन हांव पळयलें कोण कोण माणसांनी केल्या परत लोकां वयर आयलेच 100% आय कॅन टेल 100% लोक वयर आयलेची नाल्यार कसं जाता की म्हळ्यार परत गेले नंतर हांव म्हणटा दर्शन तो बरें आतां 2-3 पार्टी तसो लायलो म्हाका तो कसले एक नाशिल्लो आय हॅव सीन दीस डेवलपमेंट एक 2-3 वर्स खंय खंय पावलो मागीर हें चूर जालें दर्शन हांगा थंय वचून आनी वापस ते स्टेजावरून पावलो खंय आशिल्लो पळय तो थंय आयला आय एम ऑल्सो हेल्पलेस हांव कांय करचें ना ताका हेंच सांगा ह्यो कर म्हण म्हाका सांगचें जायना ती बुद्धी तुमगेलो प्रामाणीक आसल्यार देव तशी गायड करता इट इज लेफ्ट टू यू सो ज्ञानी लोकां लागीं तर्क करता म्हणना आमी आर्ग्युमेंट करता म्हणना आनी ज्ञानी लोक कसं करतात म्हळ्यार जास्त उलयनाचे आनी कोण जास्त उलयता पळय तो ज्ञानी न्हय म्हणलें कोण कमी उलयता तो ज्ञानी आतां तुमी तुमकां एप्लाय करून घेया जास्त उलयता कितून जास्त उलयता ज्ञानी न्हय म्हूण सो ज्ञानी जर जावपाक लागली
एक क्रायटेरिया, एक इंडिकेशन कशी तुम्हाला तुम्ही उणी उलोवका आनी ज्ञानी असेल जास्त उलयनाची, अज्ञानी असेल खंय तुम्हाला तो बडबडता वता. आता वेदांत ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्वण, सामवेद आमी बशिल्ले वयसले अथर्वण म्हणटात. अथर्वण कशें तुम्हाला माठ मंत्र असं पुरा. आणि हे अथर्वण वेद कोण विद्या प्रयोग करता पळय तांगें बिहेवियर सुद्दां उग्र आसता, पळयलें न्ही तुमी. काटो मार हें आतां उदाहरण जर घेतल्यार नागा साधू पळया तुमी. नागा साधू ते तलवार घेवन तांकां मारता कळटा, कितलें कितलें मारिल्लो आसता. तांणी असल खंय ते अथर्वण टायपात वेद हय जाल्यार तांगेले अथर्वण. आनी ऋग्वेद यजुर्वेद आशिल्ले परत सौम्य, ते उतरार छंद आसा तांगेले, ते कसले इन्सल्ट अशें म्हण पळय घेनात. संवसारांत अनेक प्रकार अनर्थ जाता आमगेले. इंग्लिशान एक्सिडेंट म्हणटा ती, बॅड हॅपनिंग्स, अनवॉन्टेड हॅपनिंग्स. एक संख्या म्हळ्यार मनुष्य सभ्य आनी नागरीक वेस घालता, दिसाक बरो सोबीतसो दिसता, डिसंट सिविलायज्ड मॅनसो दिसता. जाल्यार निरंतर ही थिंग्स ऑफ लक्झरियस आर्टिकल्स, ऐशाराम जिवनात चिंत करता, दिसाक कळ्यान दिसता, व्हडलो फिलॉसॉफी उलयता. ताच्यान कशें जाता म्हळ्यार पारिमार्थिकाक चिंतन करता टायम ना ताका. आज संवसार म्हणल्या नंतर रिजनेबल डिमांड जाय खंय न्ही आमकां, एक घर जाय. बट इतलें व्हड घर जाय, तितलें व्हड घर जाय म्हण फामाद लोकां सांगता तसो व्हड घर बांदत्याक वचनाकात तुमी. आतां पर व्हड घर बांदलें तो बरो भूत बंगलो जाल्लो आसा. प्रॅक्टिकली हांव पळयलें, म्हळ्यार म्हगेलें एक प्रॅक्टिकल सजेशन. घर बांदतना आयज कंडिशन 2 bedroom इजना न्हय, व्हड आसा 3 bedroom, 5 bedroom ते 6 bedroom परत बांदून न्हिदचें कोण तें. सुमार तशें बेडरूम ओपन करनाचे कितले दिवस जाले, 10 वर्स जाले, एकलो ना त्या बेडरूमांत. हांगेले एक 2 रूम युजल न्हिदचें तितलेंच, बाकी कोणेच गेस्ट कोणा टायम आसा जेवन राबता. पयलींच्या बर न्हय आदी, सकाळीं आयल्यार सांजे वता तो. बॉम्बे वचून रिटर्न येवचें जाता, सकाळीं वचून सांजे वयता, प्लेन आसा तें आसा. सो थंय परत डेड इन्वेस्टमेंट करून ताजेर पयशे वेस्ट खर्च करता. सो घर जाय आमकां, डिसंट घर जावका. बट ताजे मागशीच परत तुमी तें फिचर हें फिचर करून ताका कसो अनप्रोडक्टीव पार्ट्स. हें अनर्थ आमगेले. एक म्हळ्यार मनुश्य जाय परत सिंपल सो दिसता, बट असेलांत शिरकून पडटा. आनी मस्त लोकांनी कशें केलें एक म्हळ्यार कॅपॅसिटी भायर एक्सपेंडिचर कोरन ते शिरकून पडले. आतां पळय लोन काडले तुमी, लोन मेळटा बँकाक कसो नासता, 50 दिता तो, भरता आमी भरता तो 50 दिता, पुरा इंट्रस्ट पुरा आमी दिवका न्ही. आनी तांचो इनकम आसा, घरांत कसो इनकम ना तांचो, एप्रिशिएशन लँड पुरा आसा पळय, बट इमिजिएट आमकां ना न्ही. इमिजिएट तुमकां कमिटमेंट इंट्रस्ट दिवका पळय न्ही. आतां आनीक कशें की म्हळ्यार मनुष्य जास्त स्वार्थ जाता आसा. एक्चुअली कशें जावका म्हळ्यार न्ही, परमार्थ जावंक आशिल्लो, म्हळ्यार देवा बद्दल समाजा बद्दल विचार करता आशिल्लो. ऑन द कॉन्ट्ररी आमकां म्हळ्यार आमगेले सेल्फिशनेस वाडटा, म्हळ्यार स्वार्थपले टेंडन्सी आमगे लागीं वाडटा. म्हळ्यार वॅल्यूज ऑफ लायफ डिग्रेड जाता. पयलीं तशें नाशिल्लें. आमगेले म्हालगडे पुला पळय कितले लोकांच्यान पुला पावले, जागेले आमगेली ती मेंटॅलिटी ना. आयज परिस्थिती तशी आसा, दॅट्स अ डिफरंट थिंग. हें सेकेंड अनवॉन्टेड डेवलपमेंट हें जावंक आशिल्लें. वॅल्यू आमगेलें अपग्रेड जावता, वॅल्यू वाडक आशिल्लें. थर्ड कशें की म्हळ्यार आज तुमी संघ जिवकी इंडिविज्युअलिस्टीक, संघ जिवकी इंडिविज्युअलिस्टीक म्हळ्यार लिटरली यू आर सोशल एनिमल. बट रियालिटी कशें न्ही, रियालिटी कशी जाता, घरांत सीन करस की ना, एक घरांत म्हळ्यार संघ जीव खंय जाले. एक कुटुंबा उरता तुमी भाव भयणी आनी कसं असो एक उरनाची संघ जीव म्हणून कशें कॉल करता तुमी. हें आदी कलियुगांत वाडटा आसा. काल म्हणलें आशिल्लें हांवें तुमकां फटयुगांत राक्षस आनी तो परवडटा आशिल्लो म्हण रावण आनी राम एक कडेन आशिल्ले एका राज्यान. दुसऱ्या युगांत कशें जालें म्हळ्यार तें आमगे तिसऱ्या युगांत कशें जालें की म्हळ्यार एका कुटुंबांत कौरव आनी पांडव
एक कुटुंबात. आणि आधी कसं जालें की म्हळ्यार एक घरान तूं 5 बाब वेगवेगळे. हें कलियुगाचें परिस्थिती, कलियुगाचें पिक्चर आसा. ह्या 3 तुमी आतां लक्ष दवरता. कशें की म्हळ्यार डिविजन बरें सुलभ आसा. एक करचें चॅलेंजींग आनी एक करचें पळोवता. म्हूण आदी तुमगेलें ते कास्ट सर्वे पळय येता आसत. आतां म्हणटा तें कास्ट सर्वे न्ही तें न्ही म्हूण. म्हूण तांकां बरोवता काय तूं खंयच्या संघायच्याचेर आसा RSS म्हणून बरोवता. मागीर ताका मेळटा RSS म्हणून. म्हण आतां लोकांनी कशें केलें की म्हळ्यार कोर्टान डिसिजन दिलें आन्सरींग इज नॉट बायंडींग. ताणें सर्वे केल्यार उत्तर दिवका म्हूण ना. म्हण तुमी आतां लक्षांत दवर सर्वे येयले वच म्हणून सांगात ताका आमकां कसं दिवच ना म्हणून पर्टिक्युलर यू आर नॉट बाउंड टू गीव. आनी तुमकां कसलो फायदो ना. हें कसं केलें की म्हळ्यार हायर कोण आसा पळय सो कॉल्ड आमगेले तांकां सकयल करचें आनी परत काणून घेवन तांकां दिवचें. सो असल पुरो हांगेले पुरो पॉलिटिकल एजंट आनी सर्वे करचे भायर सरले. हें आतां डिविजन कोण करता आसा म्हळ्यार गव्हर्मेंटच करता आसा. थंय अनर्थ पार्टली आमगेले सायड आनी पार्टली फ्रॉम गव्हर्मेंट सायड. मुंज जाले नंतर आमकां म्हणटा ती ब्राह्मणांक गायत्री मंत्र म्हणकाम म्हणून काल हांवें म्हणलें आसा. कितलो म्हणटा म्हळ्यार 8 म्हणटा. कितलो वेळ जप करता 5 आनी कोण 8 म्हणटा. मिनिमम ताणें म्हळें 108 करता म्हूण. कितलें एक माला 108. आनी तें गायत्री कोण मुंज जालें हें म्हत्वाचें एक मंत्र आसा. आमी ल्हान आसतना तेन्ना परत अशें बरें घर ना लायट आनी ना न्ही. सान गांवांत परस्पर नाशिल्लें. भयंकर दिसलें आमकां. आनी तेन्ना परत असलें उतर न्ही थंय भूत आसा थंय राव आसा आनी कसं परत लोकांनी उलयलें. सान चड म्हाका आनीक वीक मायंड न्ही तें जास्त. आमगेलो एक गोकर्णाचो आमगेलो कासान तो हांव शिकताना गोकर्णांत भटाल एकटेले आसलो. त्या ब्राह्मणान तशें उलयत न्ही भंय जाल्यार गायत्री मंत्र म्हणटा. तर ताणें म्हणलें आमकां तें वयता कळ्ळें न्हू. तें गायत्री मंत्र अशें आसा की म्हळ्यार तें खंयचे प्रकार भंय येनाशी तर दुश्ट शक्ती प्रिवेंट करचें. तेच प्रमाणे आमगेलो प्रॉस्पेरिटीक अनुकूल आसता. आयुश्य आरोग्य ह्या दुश्ट शक्ती पुरा परिहार सद्यान जाता आमकां. साजी मनुष्य प्रयत्न करता. तुमगेलो पुरा प्रयत्न सक्सेस जाता की ना. मस्तान केलें हें कर तें करता म्हूण. कितले योजना आमगेले सक्सेस जाले. एक लक्षांत दवरता कशें जालें की म्हळ्यार प्रामाणीक प्रयत्न आसलो देव हेल्प करता तुमकां. कशें प्रामाणीक इंटेन्शन गूड आसल्यार देव आमकां हेल्प करता. आनी वायट इंटेन्शन आसल्यार देव आमकां हेल्प करना. सो प्रामाणीक प्रयत्न करता आमी आनी देवालो कृपा आसल्यार पुरो साध्य जाता. सो आदी हें पुरो सक्सेस फॅक्टर ते डिपेंड खंयच्यार आसता म्हळ्यार देवालो अनुग्रहार. सो आमी हें पुरो पळयलें. मसलोकारांक पळयलें आसता पयलीं कशें आशिल्लें म्हूण. हें हांव करचें न्ही तुमी करचें न्ही. तें कोण आसा म्हळ्यार थंय ताणें बुद्धी दिली आमकां जाग दिली आमकां म्हळें हें तूं एक्सेप्ट कर. आतां तुमकां हांगा यो म्हूण तुमकां देवान सांगलें परत करचें कोण देवान. सो देवाचो जर अनुग्रह आसल्यार पुरो साध्य आसा. आज आमी हांगा बसले आसल्यार तुमी म्हूण तुमगेल्या मनार आयलें ना तांकां देवान तुमकां ती बुद्धी घाली आज बस. सो आदी हांव हांगा बसून सांगता आसल्यार देवान म्हाका बसका लायला आनी तुमकां सांग म्हणटा. सो देवालो आशिर्वाद आमकां सर्व वयर आसा. आमचो देव कसो म्हळ्यार अनेक रितीन तुमकां हेल्प करता. तुमकां अशें बेनिफीट घे म्हाका अशें बेनिफीट दी म्हूण देव पुरो म्हाका सांगता आसा. सो सर्व विधी प्रमाणे घडटा आसा. वॉट इज रिटन इन युअर डेस्टिनी म्हणटा न्ही दॅट टेक्स प्लेस. आनी आदी परत तुमी सर्व लोकांना हांगा बरयल्लें आशिल्लें की आज हांगा बसका म्हूण. तो योग पुरो लोकांक मेळना तो नवरात्रीच्यो 9 दिवसाच्यो. कितल्या लोकांक न्हीद बता हें वता तें येता. थोडे लोक म्हळ्यार आमकां डायबिटीस आसा न्हीद केल्यार जायना आनी केल्यार जायना म्हणटात तशें कांय ना. देवालो बसयले तेन्ना खंय डायबिटीस देवालो बसयले तेन्ना बीपी खंय भिता भिता देवा कडेन पूण देवा बसयले तेन्ना तुमी खंयचें वरी करनाका ती. देवा बसयले तेन्ना तुमी देहा बद्दल विचार करचे ना. देवा बसयले तेन्ना भितर आशिल्लो ताका बघे विचार करा तुमी. हें परत विचार करता बसनाका. आनी आयुश्य म्हणटा न्ही तुमी हांतूची वरीस टेन्शन नेगेटीव हांत पुरो आमी काडचे ना. नाजाल्यार गंदर म्हळ्यार हें एक प्रकार कॉन्टेजियस हें म्हणटा पळय एका लिंक आसता वन लिस्ट फॉर एनदर.
स्वामी सकाळी पुरा कृष्णाले परमात्माले वैभव आयकला. एक बायल केलं पूर जालें आमकां. आनी हाका 16,108 बायल त्या देवाक मात्र शक्य आसा. आनी पुरा चेडूं पुरा एकल्याकीन तुका पराक्रमी तांतूं आमी सकाळीं एक लिस्ट घेतिल्लें आसा. तांतूं रुक्मिणी देवी अत्यंत कृष्णा प्रिय आशिल्ली. चेडूं तेगेलें प्रद्युम्न. मुखार प्रद्युम्नान पुरा संतान आमी कोण कोणाचो पुरा विचार केला सकाळीं. मुखार तांतूं पुरो लिस्ट दिलें. आनी सुकमर्श म्हण परीक्षीत राजा हे वंशांत कृष्णाल वंशांत म्हळ्यार यादव कुलांत संतान ना जाल्ले निर्धन अल्पायुशी अल्पवीर्य कोणी नाशिल्लें. कृष्णाल कुटुंबांत संतान नाशिल्लें कोणी ना. पुरो लोक संतान आसा. निर्धन कोण ना. पुरो लोक धन आशिल्लें. पुरो लोक दीर्घ आयुश असंत कृष्णालें यादव कुल आशिल्लें. आनी यदुवंश बालक कोण आसा पळय कृष्णालें कुटुंब आसा पळय यादवांक त्या टायमाचेर शिकता कितलो शिक्षणाक कितलो लोक आशिल्लो तशें की तुमकां तशें म्हणटा की हांगा शिक्षण दिवच्याक 3 कोटी मास्टर 3 कोटी 80 lakhs आचार्य कितले संतान आसतले पळय यदुकुलाचे. आतां आमकां गव्हर्मेंट रेशियो कितलें 1:40 एक स्कुलाक 1:40. आतां हें पळयात तुमी त्या रेशियो कितले 1:40 1:10. 3 कोटी 80 लक्ष कितले मास्तर स्टुडंट आसतले पळय तितले संतान आशिल्ले तितले लोक कृष्णाल कुटुंबात शिकता आशिल्ले. आनी उग्रसेन आसा पळय उग्रसेन तागेलो सैनीक कितलो आशिल्लो म्हळ्यार उग्रसेन कृष्णाला सैनीक कितलो आशिल्लो म्हळ्यार तुमी एक 1 बरोवचें की 2 बरोवचें ताका 13 सोन्ने एड करता आशिल्ले म्हळ्यार 14 डिजिट्स तितलें सैन्य आशिल्लें. आतां आमकां म्हणचें ना एक कमदम शतंपरम मुखार वचना आमी पुरो विसरले. आतां 14 करता तुमी 10 कोटी कोटी पुरो तितलें तागेलें सैन्य आशिल्लें. आतां तितल्या लोकांक शिकोवचें कितलें मास्टर जाय पडलें तितलें परत तेन्ना आशिल्लें. म्हळ्यार कृष्णाल वैभव दाखयता आमकां परमात्माल कशें तें वैभव आशिल्लें. सो मुखार परीक्षीत राजा देवासूर संग्रमांत हें फायट चालू आसा आनी मोहिनी लावतात ताका जाल्लें आसलें. देवासूर संग्रमांत जाल्लें तें अमृत मंथनाक संग्रह असंख्यात असुर लोक पुरा मरणाक पावताची वीरगतीक पावताची. आनी तो म्हणटा तेच्यात मनुष्य जावन जल्म आयले म्हूण तो राक्षस मेल्ले आसा पळय. आतां आमी बशिल्ले परत तेच कॅटेगरी ते राक्षस मनुष्य जावन जल्म आयल्याची आनी गर्विश्ठ जावन बसले त्यात पळय. आमकां लोक अहंकार आसा की आसा एक ना एक प्रकार अहंकार आसा. तूं म्हाका कोण सांगतलो कोण शिकयतलो हें कॉमन डायलॉग आमगेलो म्हाका सांगनाका तूं. सो हे गर्विश्ठ मनशान जल्म आयल्याची आनी तांकां निग्रह करतात म्हळ्यार तांकां हे कांट काडटाक भगवंतान आदल्या प्रमाणे देवता यजुवंशाक आयले. हे खंय आयले राक्षस मनीस म्हूण आयले. आनी यदुवंशाचे कोण आसा पळय देवता तांणी परत यादव कुलांत आयले. म्हण आतां पांडव कोण पंच पांडव आसा पळय पांडव न्हय ते देवता ते. आतां पळय यमधर्मराय धर्मराय आयलो. अर्जुन इंद्र नकुल सहदेव ते आयले. भीम वायू म्हण हे एक्चुअली मनुष्य न्हय ते एक्चुअली देवच ते अवतार घेवन लोकांत आयले मनुष्य लोकांक. तो पुरा यदुवंशाचे पुरो आसना पुरो लोकांक एक आशिल्लें तें आमगेलो मालीक कोण म्हळ्यार सबका मालीक एक म्हणटाले कृष्ण परमात्मा आमगेलो मालीक. सो सर्व यादव ताणें कृष्णाक सेंट्रल पॉयंट केलें. तो आमगेलो आदर्श ताणें सांगिल्लें तशें आमी आयकूंक अशें पुराय केलें. तो परत तागेले फॉलोवर्स एंटायर यदुकूल आसा पळय यादव्स ते फॉलोवर्स ऑफ लॉर्ड कृष्णा. आनी यदुवंशाचे आसा पळय लोकाले ते कोण कोण जल्म आयले कृष्णाल कुलांत ते म्हणटा की तांगेलें मन न्हिदताना बशिल्ले तेन्ना खाताना जेवताना खेळटाना न्हाताना सर्व कर्मांतून तांकां कृष्ण दिसता आशिल्लो.
म्हणून म्हणता पळय उठतान देवतान न्हिदतान परत तुम्ही ते ध्यान करा, निरंतर नामस्मरण करा म्हणटा ताका सर्व आणतो तुमकां. म्हणजे ताणें इतलें सांगता आमकां तांकां शरिरा प्रज्ञ ना आशिल्ली, बॉडी कॉन्शियसनेस ना. कृष्ण कृष्ण नातान कृष्ण देवतान कृष्ण पुरा कृष्ण कृष्ण दिसतान कृष्णाला उडगास काडटाले. ते हिंदू वंशाल पुरा लोकांले शरीर प्रज्ञ वचून अशें पुरो आशिल्लें. सुखमहर्षी म्हणटात परीक्षित राजा विष्णू पाद उद्भव जाल्ली गंगा देवी सबंद विश्व पवित्र करता गेल्या ती गंगा नदी आशिल्ली भागीरथी म्हणटा न्ही, पवित्र करता आशिल्ली. तशें प्रसिद्ध आसा गंगा नदी नांव कशें कळ्ळी, सर्व शुद्ध करतली नदी ती, पवित्र करतली. गंगा जल आमी हाडटाची आनी केन्ना मरण काळात तीर्थ म्हणून घालताची, मेल नंतर ताका घालताची, बांयंत हाडून घालताची, तशें पवित्र घाल. जाल्यार यादव कुल केन्ना कृष्ण जल्म आयलो पळय गंगा नदी म्हाका तागेले आनीक पवित्र कृष्णाला पादोदक आनीक पवित्र आनी ते गंगा नदी थंयच्यान उद्भव जाले न्ही. विष्णू पादोदक म्हणटा पळय विष्णू ताजे पयलें तिका म्हत्व आशिल्लें गंगा नदीक. जाल्यार कृष्णाल कितें रूप तीर्थ आसा पळय तेन्ना देवगंगा गंगाला महिमा कमी जातली. कृष्णान हेल्तला पुरो कृष्ण म्हणटा आशिल्ले गंगाले तितले जास्त उडगास करनाची. आनी तेन्ना शत्रू मित्र म्हण भेद नाशिल्लो कृष्णान आशिल्लो तेन्ना पुरो एक खंय कृष्णान पुरो युनायटेड पुरो खंय केलें खंयच्या प्रकार भेदभाव ना. आनी कोणाले कृपा कटाक्ष आसा पळय आनी कोणाले उद्देशून देव यत्न करताची ते सर्व भगवंताले सेवेन तूं निरत जाल्ले आशिल्लो. सो ऋषी मुनी हे पुरो तागेले फॉरेस्टाचे कृष्ण परमात्माले आनी सर्वाले केंद्र बिंदू कोण कृष्ण. ऋषी मुनी आसो बायल आसो दादलो आसो खंयची जाती आसो पुरो कृष्ण ताणें केंद्र बिंदू केले आशिल्लो. हे परीक्षित राजा सुखमहर्षी म्हणटाचे ह्या परिस्थितीर कृष्णान अशें केलें खंय भूभारण करता म्हणून भू वजन करता. सो देव येदा येदा म्हणटा पळय आमकां भगवतगीतांत म्हळें आतां आमकां पाप वाडटा आसा एक लक्षांत दवरा एक ना एक दिवस देव येता आमकां हें पुरा नाश करता. ह्या मॅसेंजर केल्यार अतिरेक जाल्यार आमकां नाश जावचें शुवर. सो देवान अशें विचार केलो हें पुरा अधर्मी लोक पुरो वाडटा आसाची भुमीक भार जावन जिवन काडटा आसाची. आनी भगवान श्री कृष्ण कशें म्हळ्यार सर्व जिवाक आश्रयस्थान आशिल्लो, सर्वांक आश्रय दिला ताणें, आश्रयस्थान आशिल्लो, सदांच सर्व व्याप्त आशिल्लो. नांवा पुरती देवीक गर्भ आयलो खंय तो एक्चुअली आसतो हांगा गर्भा येवन करता म्हूण नाशिल्लें ताणें जाल्यार दाखोवच्या. सो तो देवीक गर्भा प्रवेश केलो ताणें हें अधर्म खंडन करच्याक. सो देव केन्ना जल्मा येता अवतार घेता तो संवसाराक आयलो ना. हांगा कृष्ण संवसार करचे आयलो ना. तो कसलो आयलो म्हळ्यार उद्देश घेवन आयला धर्म स्थापन करचें, साधू लोकांक सात्वीक लोकांक रक्षण दिवचें म्हण. तो कृष्ण परमात्मान देवीक गर्भांत तो प्रवेश केला आनी मुखार तो मागीर जल्मा येता. आनी यदुवंशी कोण वीर आसा पळय तांगेले कुटुंबाचे तागेले सेवा आराधन करता आसात आनी तांगेले हेल्प घेवन यादव कुलाचे हेल्प घेवन ताणें कशें केलें म्हळ्यार हें पुरो अधर्म पुरो खंडन केलें, नाश केलें. आतां वास्तवीक पळयल्यार कृष्णाक पांडवाला अवश्यकत नाका आशिल्ली. अवश्यकत नाका एकलो पुरो सुदर्शन एक चक्र पुरता ताका जाल्यार ताणें कशें केलें म्हळ्यार तें श्रेय तुका मेळटा. आज एक्चुअली देवस्थान बांदिल्लें देवीन श्रेय म्हाका मेळटा म्हूण देव तशें करता, म्हाका नाका. जाल्यार देव म्हणटा तूं श्रेय घे म्हूण. तशें देवान कशें केलें म्हळ्यार करचें ताणें श्रेय मात आमकां क्रेडीट आमकां देव दिता. सो एक्चुअली विन्न जाल्ले पांडवान न्हय, विन्न जाल्ले कोण म्हळ्यार देवाले विजय येतो, कृष्णाला विजय येतो. आनी तुमकां गोत आसा महाभारत युद्ध जाले नंतर अर्जुन केन्ना रथ कृष्णाक पयलीं देव म्हणटा ना तूं पयलीं देव म्हणटा आनी तुमकां गोत स्पोट जालो तें इन्सिडंट पळय गोत आसा न्ही. तात्पर्य कशें म्हळ्यार युद्ध केलें कोण न्हय. मागीर एक वेळ पुरो मस्त आनी कितें केल्याक पक्क येता. भीम म्हणटा मागीर गदा युद्ध तशें जालें, अर्जुन म्हणटा मागीर बाणान तशें जालें. एका येता कळ्ळें कळ्ळें एकल्या विचारतालें ताणें म्हळें थंय एकलो बसला पळय ताका विचार थंय एकलो बसला गटच तो बसला. प्रत्येकाक अहंकारांक कळ्ळें म्हगेलें निमित्त जालें म्हगेलें निमित्त जालें. हें आमकां संवसारांत येता हांव केल्लें हांव दिलें येवं न्ही. एक्चुअली देवान मुखार देवूच आमी न्हय, आमी कोणूय न्हय, आमगेलें नांव येवं न्ही हांगा. मागीर ताका वचून विचारलें खंय हांव बाण प्रयोग केल्लो कशें आशिल्लो. ताणें तशें म्हणलें ताणें म्हणलें काय सबंद 18 दीस महाभारत युद्धांत म्हाका कृष्णान सुदर्शन चक्र इतल्यान दिशिल्लें. कसन दिशिल्लें म्हाका
कृष्णाने सुदर्शन चक्र अर्जुनाका पळेल ना म्हाका पळेल ना कोणाका पळेल जालें न्ही समजालें. तो तात्पर्य म्हळ्यार आमी कोणी न्ही देवान आमकां अवकाश दिला, तुमकां भक्ती कर म्हणून दिलें, म्हाका कसन कितें दिलें, ताका कसन कितें दिलें, थंय पळय देवान मनाक कसन तें आमी पळय करता. स्वभावतः कृष्ण परमात्मो सदांच त्या लोकांक दुख्ख काडटलो खंय तो. कोणाक दुखान वचता ताका पसंद ना देवाक. कृष्णान मनांत आमी सर्व सुखान उरता, आनंदान उरता म्हणून देवान एक एक्सपेक्टेशन. आनी तो खाली हांसल्यार पुरो खंय आमकां दूख वता. आतां माणसां एजरा राबल्यार पुरो फुडें वता आमकां. म्हगेलो अनुभव सांगता तसो. केन्ना म्हाका मस्त तेन्ना डीप प्रॉब्लम आशिल्ले, एजरा गेले नंतर परत विसरता आशिल्लो. तर ते दश्ट पडल्यार पुरो खंयचो प्रॉब्लम उरना. भायर गेले तेन्ना चूर जाता तें प्रॉब्लम, बट एटलिस्ट फॉर द टायम बींग थंय राबिल्ले तेन्ना खंयचें दुख्ख येनाशिल्लें, परत विसरता आशिल्लो. एक दीस म्हाका तशें जालें, कशें जाता म्हणून म्हाका वच ना. आमी केन्ना डॉक्टरालो वचचें, पिरियड तशें आसा, तूं कसलें ना म्हणटा, म्हाका कसलें कितें जातलें खंय न्ही, डॉक्टर ना म्हणटा, बट आय एम फिलींग न्ही, तो म्हणटा तूं कसलें ना म्हण. आनी तुमकां बॉम्बे गिम्बे तशें जाल्यार गांवां गेल्यार डॉक्टरा गेल्यार सोडचो येतो. मागीर थंय जालें खंयचें डॉक्टर दिसता थंय वचचें. बॉम्बे दादराक गेलो पेपर पळोवपाक, एक डॉक्टरालो गेलो, तूं कसलें ना म्हण, कटला कसलें पयशे दिवं काय, तुगेले कसलें पयशे घेवचे वच मरे बॉम्बे सोडटा पळय तुमकां, बॉम्बे सोडनात तांगें म्हळ्यार सांगता म्हळ्यार हें पुरो जालें, प्रॉब्लम सॉल्व जायना. म्हगेलें एक दीस हांव कशें केलें म्हळ्यार मार्शेला वचून राबलो. तेन्ना पळयलें कसलें ना, भितर परिवर्तन हांव पळयलें. हांव म्हणलें हें परत तुगेलें खेळ म्हूण, हें परत अशें कर पूण हांव म्हण कळ्ळें तुगेलें खेळ म्हाका कळ्ळें म्हूण. तें तितले वेळ भायर आयलें आनी तेंच प्रॉब्लम भायर आयलें तेंच प्रॉब्लम. आनी हें पीड कितलें वसूल करून म्हाका म्हळ्यार तांकां कशें केलें म्हळ्यार देवान तशें म्हाका खेळयलें की तुगेलें लक्ष म्हगेलें बरोबर. तशें म्हण हांव कशें निरंतर तुगेलें नांव काडटा बरोबर म्हण आतां हें परत साध्य जालें. तो कृष्ण परमात्मा तशें तसलें एक दृश्ट पडल्यार आमकां पुराय कल्मश पाप कसं आसा पळय पुराय वच आमगेलें मनांतल्यान हृदयांतल्यान परत वता. हे परीक्षीत राजा कृष्ण परमात्मा प्रकृतीक अतीत आशिल्लो परमात्मा ताणें स्थापन केलें धर्म मर्यादा. धर्म कोण स्थापन केलें देवान. ती मर्यादा राखता न्ही, रक्षणा खातीर ताणें कशें केलें म्हळ्यार देवकी गर्भ संभूत देवकी गर्भांत प्रवेश केला आनी तागेलें एक कर्म आमी स्मरण केलें पुरो आमगेलें पाप नाश जाता. कृष्णा लेखक लिला, कृष्णा लेखक ताणें केल्लें हेंच पळय कार्य तें पुरो आमगेलें पाप नाश जावन वता. यदुवंश शिरोमणी, शिरोमणी म्हळ्यार म्हणटा न्ही शिरोमणी, यदुवंश शिरोमणी भगवान श्री कृष्ण चरणकमल सेवा अधिकार मेळटा जाल्यार तागेलें श्रवण करता खंय लिला. हें लक्षांत दवरात तुमी. परमात्मालें चरणकमल सेवा अधिकार तुमकां मेळटा जाल्यार तुमी कशें करता तागेलें गुणगान करता. सो आमकां तो अवकाश मेळ्ळा आमी परत कसं ना कसं सेवा करता ताची. कशें लायक म्हळ्यार आमी देवाला खंय तरी स्तुती केल्या म्हण आज आमकां परत देवान योग दिला. परीक्षित राजा शुकमत म्हणटा मनुष्य प्रत्येक क्षण एवरी मुमेंट ताणें कशें करता की म्हळ्यार भगवान कृष्णान मनोहर लिला कथा जात त्यात श्रवण करता, कीर्तन करता, तागेलें चिंतन करता. अशें केल्यार भगवंताले ऑटोमॅटीक भक्ती वाडटा. तुमी कशें करता म्हणना कृष्णाले उडगास काडटा वला ताणें तशें केलें अशें केलें तो परा तेंच उडगास काडला तें तुमगेलें ऑटोमॅटीक वाडटा. आनी तेन्ना तो म्हणटा इवन तुमकां काल जर आयलो टायम फेवरेबल ना, ते कृष्णान उडगास काडलेली तो टायम फेवरेबल जाता तुमकां. ती कालगती चेंज जाता खंय आनी भगवंताले लोकांत तो काल चलना खंय ते कोणाले चलना थंय. कृष्णाल साम्राज्य एक वेळ गेलें तुमकां टोटल प्रोटेक्शन ते कोणाक कसं जायना. सो हाजी कृष्ण प्राप्तीक ताणें परत कशें केलें म्हळ्यार परत राज्य सोडून आयलें आनी ते कृष्ण परमात्मा प्राप्त करून घेवचें करता. मस्त लोकांन कशें केलें की म्हळ्यार राज्यलक्ष्मी राज्य परत सोडलें खंय राज्य लोकांन राज्य नाका आमकां कृष्ण जाय अशें म्हणून परत जंगलाक गेले आनी थंय वचून घेवन ताणें परत परमात्मा प्राप्त करून घेतलें. सो ह्या प्रकार मनुष्य आशिल्ले तांणी म्हळ्यार आमी भगवंता लिला कथा श्रवण करता आनी हेजें आमकां देवान योग दिला. आनी म्हाका अशें दिसता ताका जर ती लिला आयकून फायदो जाला आमकां जावपाक चिंतो हें तुमकां विश्वास करता. आमी कशें कृष्णाल आयकलां हेजी कृष्णान तांकां अनुग्रह केला आमकां तो करता. मार्शान तांकां अनुग्रह आमकां मेळटा आनी त्या देवान सर्वांक अनुग्रह करचें म्हण आमी देवी लागीं प्रार्थना करता.